नमस्कार. समेस दर्शकांक माये मोगाचो उर्बेभरीत येवकार आनी परत एकदा नमस्कार. इश्टानो, आयज नवरात्रीचो चवथो दीस. रंग आसा हळडुवो म्हणजे येल्लो. हळडुवो रंग हे खोशयेचें, आनंदाचें, प्रसन्नतेचें एक प्रतीक जावन आसा आनी हांव मागतां ही खोशी संवसारभर अशी पातळची. आयज आमचे मदीं अशी एक अस्तुरी आयिल्ली आसा जिचो आवाज आमी सद्दां गोंयभर लोक आयकतात. ती आसा बाय उशा योगराज नायक, सिनियर निवेदिका आकाशवाणीवेली. उशा बाय, नमस्कार. नमस्कार ज्योतिबाय. बरें दिसलें सद्दां तुजो आवाज आयकता. आज प्रत्यक्ष तुमकांय पळयता आनी लोक पळयतले. देव बरें करूं. उशा पळयता की आमी नवरात्राचे दीस आसा हे सगळे आनी सगळें मंगलमय अशें वातावरण आसा. घरांनी आसता, आमी माळ घालता, गोडशें करता, वेगळे रंग सगळे म्हणटा तशें. आनी कुशीक जर देवळां आसत जाल्यार ती सदांच आमकां तातूंत आमकां भजनां किर्तनां आयकूंक मेळटा. तुका हें नवरात्र कशें दिसता, हें वातावरण? नवरात्रांचें वातावरण हें खोशयेचेंच, प्रसन्नतायेचें. पूण हालीं सारा मातशें वातावरण बदल्लां. पयलीं म्हज्या भुरगेपणार कशें आसतालें, भजन किर्तन तर देवळान जातालेंच आनी अंत्रूज म्हालान खास करून मखर हालता देवीक, देवाक मंगेशाक बीन मखरान बसून हालयतात. णव रातींचो उत्सव. अस्तुरेचें एक कितें म्हणया आमी ताका, अस्तुरेचें सृजनपण आमी नटयता आनी हें प्रसन्न वातावरण सगळ्याक आमकां पळोवंक मेळटा. घराघरांतल्यान आरतीचें ताट वता देवळांनी, प्रत्येक घराक तो मान आसता म्हणटकच वेगळें वातावरण बरें दिसता. आतां रंगूय आयल्या तातूंत. देवीक सुद्दां त्या रंगान हें करता. तूं म्हणटा तशें अंत्रूज म्हालान सगळ्या कडेन मखर येता. आमच्या कुंकळ्यान सुद्दां देवीक शांतादुर्गेक मखर आसा. तें सजोवप, तांचे दिसान वेगळे वेगळे ते फुलांनी, जायांनी बरें दिसता. बरें दिसता, वातावरणूच तुका खोशेन दवरता. हय. आतां आकाशवाणी आमच्या भुरगेपणांत म्हाका ताजे बरोबर खूब एक सॉफ्ट कॉर्नर आसा, कित्याक हांव थंयचें बाल कलाकार. पूण म्हाका फिल्मान काम करप, नाटकान काम करप किंवा अशें सिरियल करप किंवा मुलाखती घेवप हाज्या प्लस कितले तरी पटीन म्हाका आकाशवाणीचेर टॉक करप कठीण दिसता. कारण कितें आसता, थंय आमी दिश्टी पडना, ना आमचे रंग रूप साडयो कांयच दिसना. फक्त आवाज होच आमचो सामको असो मदीं आसता. बरोबर. आनी ह्या आवाजान आनी म्हाका याद जाता पुरुषोत्तम सिंगबाळाचो आवाज, रमेश बर्वेचो आवाज, मागीर सुरेश नायकाचो आवाज, अशें कितले अशें नांव आसा की ती अजुनूय आमच्या कानान घुमता. फक्त आवाज तांचो. बरोबर. आनी ह्या आवाजा खातीर तूं पयलीं कविता बी बरोवपी, तूं म्हणजे तुका वळखता. तर ह्या हातून कशें पावलें? योगायोग काय आवड म्हणून गेलें आकाशवाणीचेर? आवड म्हणजे पेक्षा हांव योगायोगूच म्हणत ताका. कारण भुरगेपणार कशें आशिल्लें, म्हजो बाबा रेडिओ आयकुपी. आमच्या घरान सगळीं रेडिओ आयकुपी. आमी विविध भारती आयकतालीं, फोडणी फोव आयकतालीं, खळार मळार आयकत आमी ल्हानाची व्हड जालीं. बायलां खातीर होनी वाचली आशिल्ली. आनी चवथीच्या दिसांनी फुगड्यो येवप, त्यो आयकप, त्यो शिकप, अशें आमचें भुरगेपण. आनी म्हजो बाबा कसो, आमी उठना बरोबर पयलो आवाज आमच्या कानार पडटालो तो रेडिओचो. भक्तिगितान सुरू जाताली दीस आमचो. बाबा आमचो सकाळ फुडें उठून रेडिओ लायतालो आनी तातूंत आमी सगळ्यांनी वरां पळोवन पळोवन काम करप. पयलीं 7:30 संगीत सरिता लागताली विविध भारतीचेर. तेन्ना घरांतल्यान भायर सरप, स्कुलान वचपाक. बालभारती विद्यालय आमचें, हांव रायबंदचें, म्हज्या आईचें घर रायबंद्रा. थंयच्यान आमच्या घरा कडल्यान चलत आमी स्कुलान वता आसतना वाटभर ती संगीत सरिता, प्रत्येक घरांतल्यान आवाज येतालो रेडिओचो. रेडिओच आशिल्लो. आनी सोंपता संगीत सरिता सोंपली की आमी स्कुलान पावतालीं 8:00. मागीर थंय स्कुलाचें येतकच परत दनपारची कार्यावळी आयकप, सगळ्यो कार्यावळी आयकप, न्हिदोन मेरेन आयकप. म्हजी आवय हिंदी रेडिओन शिकल्या. हिंदी पाठ आसताले पळय, 3 आसताले पळय, म्हाका याद आसा. आई आपलें जेवण बी जालें की ना लायताली ती हिंदी पाठ लायताली आनी तातूंत ती हिंदी शिकली. मागीर रेडिओ एक आमचो सांगातीक कसो आशिल्लो, खंय व्हरूंक मेळटालो न्ही. मागीर तिसना भायर दवरलो की सगळीं तो आयकतालीं. एक वेगळें वातावरण. आनी रेडिओचो सांगात म्हणल्यार कसो ज्योतिबाय, तुका तुजो टायम वेस्ट जायना. जशें तूं टीव्ही मुखार बसून पळयतलें तशें ना न्ही. काम करता करता तुजो रेडिओ चालू आसता, प्लस तुका तो वेळाचें भान दिता. परत रेडिओचेर आमी वेळ सांगता. आनी रेडिओचो टायम चुकना. डायलॉग सुद्दां मारतात पळय कोणूय केन्ना केन्ना. रेडिओ 2दा उलयना, रेडिओ एकदांच उलयता.
रेडिओचो टायम सांबाळटात, रेडिओ पळोवन आपल्यो घड्याळी लोक लायता, कारण तो एक स्टँडर्ड टायम आसता ऑल ओव्हर इंडिया. हय, आनी तो आमी पाळटा. म्हणटकच म्हाका ही आवड भुरगेपणारूच आशिल्ली रेडिओ कडेन, पूण रेडिओचेर पावतलें अशें मात हांवें चिंतून नाशिल्लें. तो एक योगायोग जालो. तूं एग्जाम दिली, पास जालें, आवाजाचे हाका पास, वॉयस टेस्टाक पास जालें आनी रेडिओचेर आयलें. 33 वर्सां तूं थंय आसा निवेदिका. खास अशें कितें तुमकां व्यायाम करचो पडटा आवाज टेकोवपाक? थंड घेवप ना किंवा ताचो रियाज करप अशें कितें आसा? हय, कारण आपलें हेल्थ मातशें सांबाळपाकूच जाय. कारण जोर आयलो जाल्यार तो जोराचो आवाज कळटा, थंडेचो आवाज कळटा उलयता उलयता रेडिओचेर. म्हणटकच तें थोडें सांबाळपाकूच जाय. व्यायाम म्हटलें जाल्यार ओमकार बीन सकाळ फुडें करप हें सदांच बरें. तो प्रत्येका खातीर बरो, फक्त रेडिओच्या निवेदकाकूच म्हणून न्ही, प्रत्येकाक जो कोण आपलो आवाजाचेर चड भर घालता पळय तांकां सांबाळचें हें पडटा. आनी रेडिओ हो सकाळीं 6 सुरू जाता. म्हजी भयण पयलीं काम करताली खूब वर्सां पयलीं, आनी 5 ताका गाडी व्हरूंक येताली रेडिव्या वयली. व्हडलें दिसतालें. म्हणजे म्हजे 40-50 वर्सां पयलींची गजाल सांगता तुमकां, की गाडी येवप 5 आनी ते वताले आनी वचून ते मागीर अनाउन्समेंट करताले. तुकाय बी सकाळची ड्युटी आसता, मागीर कितल्यांक वचचें पडटा? सकाळच्या ड्युटेक आमकां 5 पर्यंत पावपाक जाय, कारण 6 तुवें म्हणला तसो रेडिओ सुरू जाता. म्हणटकीर वतकच मातशी तयारी म्हणून आसता. थोडो होमवर्क आमी घराय करून वता. आतां फाल्यां म्हाका कितें प्रोग्राम करपाक जाय त्या प्रमाणे आमी थोडोसो अभ्यास घरा करून वता, कारण एकदां रेडिओ सुरू जालो की मागीर तुका वेळ आसना न्ही. आनी दुसरी चॅलेंज कशी आसता एखाद्या निवेदकाक, फक्त कार्यक्रमा पुरतीच नासता ती, बाकीच्यो टॅक्निकल गजाली ज्यो आसा त्योय सांबाळच्यो पडटा. म्हणजे समज तूं एक फोनाचो प्रोग्राम करता, तूं लिसनरां कडल्यान मागणी घेता गिताची, जाल्यार तुका तें तुज्या कंप्युटरार पद लायन अप करून दवरूंक जाय, काडून दवरपाक जाय. म्हणटकच ही तयारी सगळी अनाउन्सराकच करची पडटा, निवेदकाकच करची पडटा. तेन्ना खंयची कार्यावळ फाल्यां वाजोवपाक जाय ती म्हणटा आमकां एक क्यू शीट आसता की अमक्या वेळार अमको प्रोग्राम वाऱ्यार वचपाक जाय. म्हणटकच ते प्रोग्राम सोदून काडप, ते वाजोवप. आनी हालींसरा टॅक्नॉलॉजी बदलल्या, म्हणटकच त्या नुसार तूं 5 कशें वता? ऑफिस व्हेकल येता. हय, तुवें म्हणलें न्ही तुज्या भयणीक व्हरपाक येताली, तशें आमकांय व्हरपाक येता. अजून येता? अजून येता. रातच्या 11:30-12 आमकां पावयताय बी घरा. अशें आसता. कांय लोकांचो असो एक सूर असो म्हणना की रेडिओ लोक आतां कमी आयकता अशें म्हणून. म्हाका दिसना, कारण आतां गाडयेन बसले जाल्यार आमी लायता. हय, मदीं न्ही ज्योतिबाय अशें जाल्लें. म्हणजे जशें पयलीं आकाशवाणीर जेन्ना हांव जॉयन जालें तेन्ना फक्त 2च केंद्रां आशिल्लीं, विविध भारती आनी पणजी अ आनी पणजी ब म्हणटालीं आमी ताका. आतां पणजी अ तें म्हादय चॅनल जालां. म्हणजे जो आमचे लोकल साहित्यीक आसा तुजे सारके, जे आपल्यो कविता घेवन येता, कथा घेवन येता, नाटकां घेवन येता, तांकां तें प्लॅटफॉर्म तांचे आमी पणजी अचेर घालता. ते आतां आमी म्हादय चॅनल अशें नांव दिलां ताका. विविध भारती ही चडशी मुंबयची. मुंबय ती प्रोग्राम जनरेट जाता आनी ऑल ओव्हर इंडिया, भारतभर ते प्रसारीत जातात. आनी तिसरें पळय हांव म्हणटा, जी रेडिओ पासून लोक मातसो पयस गेल्लो, गोंयान दूरदर्शन येतकच तो आतां परत जोडपाचें रेडिओ कडेन काम केलां तें FM वाहिनीन. हय, आकाशवाणीची पयली FM रेनबो ही गोंयांतली पयली सेवा. ताच्या नंतर प्रायवेट चॅनल्स आयले, पूण पयली सेवा दिली ती FM रेनबोन. आनी तातूंतल्यान कितें जालें की जे यूथ आमचे पयस वचपाक लागिल्ले ते आयले. आनी FMची डिस्क्रिप्शनूच अशें की इट्स अ म्युजीक चॅनल. ताचेर 24 तास तुका म्युजीकूच आयकूंक येतलें. आतां आमी न्यूज हेडलायन्स बीन दिता, पूण न्यूज बुलेटिन्स अशी फूल हालींसरा सुरू जाल्या, पूण पयलीं तशी नाशिल्ली. मदीं मदीं एक तुका अपडेट मेळटा, देशान खंय कितें घडटा, तुज्या गोंयान खंय कितें घडटा तें अपडेट्स आमी दितात. पण संगीताचेर भर घालता. सो जे तरुण पिढी, जे युवक आमचे पयस गेल्ले रेडिओ पासून, ते लागीं येवपाचें काम केलें तें FM. तुमी तांकां लागीं ओडलें. आनी ताचो आनीक एक प्लस पॉयंट म्हणल्यार गाडयेन मेळटा आयकुपाक. हय, तेच आमी गाडयेन FM लाय तुका टायम कळटा, कितें कळटा, कितें कळटा. आनी हालींसरा जशें आमी टॅक्नॉलॉजी म्हणटा, टॅक्नॉलॉजीन बदल जाले, तशें आकाशवाणी नव्या मार्गार चलपाक लागल्या. आमी आतां मोबायलाचेर आयल्या. सो आतां तुका रेडिओ घरान सेट आसूंकूच जाय अशें ना. तुज्यान हातांतल्या मोबायला वयल्यान तुज्यान वचत थंय, आनी भारतांतूच न्हय, भारता भायर आमचे लिसनर्स आसा, लंडन आसा, अमेरिकेक आसा, वचत थंय मेळटा. न्यूज ऑन एअर हो आमचो एक ऍप आसा, जो जर तुवें मोबायलांतल्यान डावनलोड केलो, तुका भारतभर जितलीं स्टेशनां आसा तितलीं आयकुपाक मेळटा. तातूंत आमचें कोंकणी आयलेंच. हय, खूब लागीं आयलें, बरें दिसता.
आतां तुमचे रेडिओ सोशल मिडियाचेर आसा. हय. म्हणजे पयलीं आमी कथा वाचूंक आयिल्ले, तुवेंच रिकॉर्डिंग. हय. सो ते फोटो घेवप, ते व्हिडिओ करप, ते घालप इन्स्टाचेर. हो आतां जगाचो नवो ट्रेंड म्हणुया न्ही, जो दिखता है वो बिकता है म्हणटा तशें. सो आमी आसा त्या सर्तीन. हय. आनी रिस्पॉन्स कसो येता? भरपूर. आमची FM पेज आसा, आमचे फॉलोवर्स आसा, इन्स्टा ID आसा, FM रेनबो गोवा म्हणून आमचो FMचो हे आसा. तातूंत वयल्यान आमी हे दितात, जशें आमी प्रोमोज करतात, अमक्याची कविता अमके दिसा. सो एक याद उरपाक बरें जाता, कारण आतां मातशें धाकाधुकीचें जिवीत न्ही सगळ्यांचें. हय. गेली 33 वर्सां तूं काम करता ते. एखादो असो प्रसंग याद जाता की गडबड जाली, तुमचें कितें आत्तां न्यूज आयली, आत्तां ते कोंकणीन करा, आतां करा, मागीर करा, आनी सामकें अशें लायव्ह आसता, सगळें आसता, प्रायम मिनिस्टरचें आसता, भाशण आसता, राष्ट्रपतीचें आसता. अशें केन्ना बरो वायट एक हय अनुभव आसात, ना अशें न्ही, कारण इतल्या वर्साच्या सर्विसीन थोडे तरी पदरान पडटातच. लायव्ह हय, कारण तेन्ना ते आतांचे कितें प्रोग्राम आयलो आनी तो आतांच करूंक जाय, चड करून अशें कितें एमर्जन्सी येता पळय न्ही तेन्ना. म्हणटकच आपले थोडीशी तयारी आसपाक जाय की कितेंय आनी आयली कितें न्यूज जाल्यार ती इंग्लिशीन येतली किंवा दिल्लीच्यान आयली जाल्यार ती हिंदींतल्यान येतली. सो आकाशवाणीचो निवेदक जेन्ना परिक्षा पास जावन वता तेन्ना ताचे कडल्यान हें सगळें करून घेतात. ट्रान्सलेशन ताका कितलें जमता, ताची लँग्वेज कितली बरी आसा, उतरावळ कितली बरी आसा, वॉकेबलरी, हें सगळें ताका एग्जामीक परीक्षे वेळार हें घेतात. सो ताचो उपयोग जाता असल्या वेळार. तुका गडबड जाली तुजी केन्ना? गडबड अशी केन्ना जावं ना, पूण म्हाका एक उमेदीचो प्रसंग याद जाता. हांव जॉयन जाल्लें 1991 वर्सा आनी मनाजुक्ती गितां म्हणून आमची एक मागणेची क्रिश्चन डिवोशनल आपले क्रिश्चन कॅथलीक आमची कम्युनिटी आसा तांची कातारां, तो प्रोग्राम हांव करतालें. एक म्हजो लिसनर चांदोरच्यान म्हाका मेळपाक आयलो आकाशवाणीचेर. ताणें आदल्या दिसा म्हजी मनाजुक्ती गितां आयकल्लीं. दुसऱ्या दिसा हांव कानाळ वोवळां करतालें कोंकणी कातारां. आनी तो आयलो आनी भायरूच बसलो. म्हाका आमच्या सेक्युरिटीन सांगलें की कोण तुका मेळपाक आयला. स्टुडियोन तर वचपाची तशी परवानगी नासता. म्हणटकच हांवें म्हणलें बसात. तो मनीस जो 12 आयिल्लो तो 3 हांव जेन्ना सकयल आयलें तो मेरेन तो बसून आशिल्लो. म्हाका दिशिल्लें तो गेला आसतलो म्हणून, आनी म्हज्या प्रोग्रामाच्या हातून हांवूय विसरलें आसला बसला आसतलो म्हणून. सकयल तर हांव यो जाल्यार हो मनीस बसला आनी तो म्हाका पळोवन अजाप, बाय तूं येदेशें मुगो, इतलो बरो आवाज तूं खंयच्यान काडटा. म्हजो आवाज आयकून तो बाबडो चांदोरच्यान मुद्दम म्हाका मेळपाक आयलो आनी अजून येतात लोक. ते वेगळेच आशिल्लें. पत्रां नाटकां आयकलीं की पत्रां हांव पसून घालतालें. नभोनाट्य आयकलें, तो नभो आनी नागेश बापते वाचतालीं पत्रां. बरोबर. हे सगळें आमकां पाटूच आसा. मिलन हेगडे किंवा हिरा हांची सगळी म्हणजे आमकां ती रेडिओचेर म्हणजे आमी सद्दां डे टू डे आयकता. एक आपलो वांगडी कसो जाता तो. प्रत्येक कार्यक्रमाचें निवेदन वेगळें आसता. बरोबर. म्हणजे भुरग्याचें वेगळें, जाणट्याचें वेगळें किंवा आनी कशें आसता. आतां भुरग्यांचो जेन्ना एखादो कार्यक्रम आमी सादर करता तेन्ना तुका त्या भुरग्यांची मनां जिखपाक जाय न्ही. जो कार्यक्रम सुरू जालो की तो अर्दवर चलतलो हें म्हाका खबर आसा. सो अर्दवरान एक 10 मिनटां सुद्दां आयकून त्या भुरग्यां पयस वचूंक शकता. आनी कशें आसता पळय, म्हजो समज प्रोग्राम येता, म्हजी कार्यावळ हांव आयकतां, ताच्या नंतर जें कितें चल्लां तितलो व्हडलो इंट्रस्ट उरना. पूण ताका आमी आमच्या कडेन दवरूंक जाय. सो तुका तांचे कडेन भुरगें जावन उलोवचें पडटा. तुजें वय, तूं कोण, तूं कशें हें तें तुका रेडिओ वेल्यान दिसना. सो तुजो फक्त आवाज जो ताका दवरूंक शकता. म्हणटकच त्या प्रमाणे तुका तुजो आवाजाचें मॉड्युलेशन दिवचें पडटा. बायलांच्या प्रोग्रामान कशें तूं एक स्थिर जावन तो एक टोन दवरून तुका उलोवचें पडटा. नाटकाचें बीन तशें पळोवपाक गेल्यार अनावन्समेंट शॉर्ट आसता. तातूंत तुवें चड नाटकां करून उपयोग ना, कारण मेन नाटक आयकुप्यांक तूं मागीर दितलें. सो पात्र परिचय करप, तें कोणें बरयलां, लेखक, ताका संगीत दिलां जाल्यार तें तितल्या पुरतें. म्हणजे कितें म्हणया नीट नेटकी अनावन्समेंट म्हणटा पळय तशी. तशी एक झलक दाखयता भुरग्याचें. कसलो प्रोग्राम आयकूंक जाय तुका? भुरग्याचो. तुज्याच कवितेचें हें दिता, कथेचें तुका निवेदन दिता. नमस्कार, आकाशवाणी पणजी केंद्राचो हो म्हादय चॅनल. हांव उशा सगळ्या आमच्या भयणींक दिता माई मोगाचो येवकार. आमचे सारकीच एक कर्तुत्वी बायल मनीस अस्तुरी आयज आमच्या अस्तुरी कार्यावळींत आसा. बाय ज्योती कुंकळकार घेवन येता आपली कथा खतखत. आयकात.
म्हणजे कथेचें नांवूय तुका पडटा समो. आनी भुरग्यांचें आसल्यार कशें करता? भुरग्यांचें आसल्यार मातशें तुका भुरगे जावन उलोवचें पडटा तांचे कडेन. हय. तशें बाकीचे तुका शास्त्रीय संगीताचे कार्यावळी आसता आमचे कडेन. थंय तुका प्रत्येक कलाकार हो ताका पदवी दिल्ली आसा. कोण पंडीत आसता, कोण विदुशी आसता, कोण उस्ताद आसता. सो तो मान तें ताका लावचें पडटा. ऑफकोर्स आमकां ते दितात, लिस्ट दिता, आमचे जे कार्यक्रम अधिकारी आसतात ते दितात. पूण एक तुका स्थिर आवाज दवरून ते फूल प्रोग्राम तुवें प्रेजेंट करचो पडटा. निवेदकाचें काम फक्त निवेदना पुरतेंच आनी मदीं मदीं तुका कॉम्पेरींग करचें पडटा. जे कार्यक्रम आमी लिंक करता एकमेकाक ताचे खातीर मदीं मदीं गितां वाजयतात आमी. कित्याक नुस्तें टॉक समज एक 10-15 मिनटां वता जाल्यार मातशें तें कंटाळवाणें जावंक शकता, बोरींग जावंक शकता. सो मदीं मदीं पदां असतात. आतां रेडिओ प्रोग्रामाकय वता. हय. म्हणजे फक्त आमी थंय येता अशें ना, तुमी लोकां मेळून वता. हय. तर तें कशें आसता सगळें? ताचे खातीर मातशी तयारी आसता. आमची एक ओबी टीम आसता. आमकां ताचे बरोबर आमचे इंजिनियर्स लागतात, तंत्रज्ञ लागतात. आनी एखादो प्रोग्राम एकदां कशें आसता, कोणी आमकां सांगता की अमके कडेन प्रोग्राम आसा, आमकां आमंत्रण येता. सो त्या प्रमाणे वचून आमी तो घेतात आनी मागीर ताचें आमी प्रसारणय करतात आकाशवाणी वेल्यान. ताचे पयलीं आमी तें सांगतात अमके दिसा हायलायट्स म्हणून आसता आमच्यो दर दिसाच्यो. म्हणजे आज आख्ख्या दिसाक कितें कार्यावळी आसतल्यो त्यो सांगतात. मदीं मदीं सांगतात. वेगवेगळ्या चॅनलाचेर कितें कितें आयकूंक मेळटलें तें सांगतात. सो बट आपलें निवेदन आपणेनूच बरोवचें पडटा. सगळें तुका दिवचें पडटा. आनी हें म्हणजे फाल्यां सगळें 5 तुजी ड्युटी आसा. पटकन तुका इमर्जन्सी आसता की तूं फाल्यां पावना, अशा वेळाचेर कितें? ना ना, तशें तूं म्हणूंक शकना. ना, कारण अनावन्सरा व्यतिरिक्त थंय स्टुडियोन कोणूच आसना. कोणूच आसना. एट द मोस्ट तूं कितें करूंक शकता, लेट सुद्दां म्हणजे कितें जाता तुका प्रसंग जाल्यार दुसऱ्या स्टुडियोन जो अनावन्सर आसा ताका तूं रिक्वेस्ट करूंक शकता की मातशें तितलो वेळ तूं सांबाळून घे म्हणून. पूण तूं कितलेंय व्हडलें संकट येवं तुवें वचपाक जाय. रेडिओ हो असो एक हें आसा की आमकां बातम्यो आयकुपाक मेळटा, आमकां संगीत आयकुपाक मेळटा, आमकां नाटकां आयकुपाक. तूं म्हणटा तशें हांव चलता भोंवतना सगळें म्हज्या कानाचेर पडटा. आनी म्हजें एक नाटक आसा 100% बुदवंतराय. तुमच्या ताचो म्हाका राष्ट्रीय अवॉर्ड मेळ्ळा. म्हणजे तो सुद्दां येदो व्हडलो बुदवंतराय जाता तो सगळो रेडिव्या खातीर. आपल्याचो सांगाती म्हणटा तो. आपल्या सगळे दिसा हवामानाचें सांगतात. मातशें कितें अशें म्हणून न्ही, सगळ्या तरेचें सांगतात. उशा तुज्या विशयी एक म्हाका तुका वळखता ल्हानपणा पासून. हांव रायबंदचेंच आनी म्हज्या मुखारूच तूं वाडलां. तुजें वाडटना पळयलां, तुजी फॅमिली हांवें पळयल्या. एक बरी शिकिल्ली अशी म्हणून. पूण एक बदल, समाज हो बदल केन्नाच असो रोखडो आपसात करना. बदल हो बदलूच न्ही, केन्ना केन्ना जाता. आनी तुवें अशें एक काम केलां की तुकाय खबर ना की तें इतली पब्लिसिटी जातलें, इतलो गवगवो जातलो, हें तुकाय खबर ना, कोणाक खबर ना. योगराज आमच्या गोंयचो एक प्रतिभावंत कलाकार, जाच्या विशीं गोंयकाराक खूब आदर आसा, अभिमान आसा. आनी कोविडाच्या काळान तो गेलो. खरें म्हळ्यार चुटमुटे म्हणटा पळय, फटफडे म्हणटा पळय, तशें सगळ्या गोंयांत पडलें. तशें म्हाका खूब त्रास जाले, भयंकर त्रास जाले. आनी ताजी तूं बायल रेडिओचेर आसता, तुगेलें चली दोतोर. आनी जेन्ना म्हाका कळ्ळें की चलयेच्या लग्नाक चलयेन हट्ट धरलो की तुवें आपलें येजमानपण करपाक जाय. तुजें कौतूक ताजें कौतूक आसा, पूण ताजी घोव, ताजी माय मांव आयच्या काळांतलें हें सगळें कितें कशें, म्हणजे तुवें येदो व्हडलो जो बदल केला तें कशें घडलें की अशी आमची अस्तुरी आसता आनी बदल हो बायलूच करूंक शकता. तूं म्हणटा तें बरोबर. पूण तूं जेन्ना विचारता हें कशें घडलें, घडपा फाटल्यान हांवें कांयच विचार करूनाशिल्लो. तें जालें, योगायोगान जालें. कारण जालें अशें की म्हज्या चलयेन हट्ट धरलो की मम्मा हें तुवेंच करूंक जाय, तूं करना जाल्यार म्हाका लग्न नाका. बेटर आमी रजिस्ट्रेशन करया आनी तुका जाय तशें रिसेप्शन दिवया. पूण तशें जायना न्ही. एक तुजे संस्कार म्हणून आसता आनी त्या प्रमाणे तें जावपाक जाय. बरोबर, तांचेय थोड्यो इच्छा आसतात जाणट्यांच्यो, आपणी आपल्या भुरग्यांचें पळोवचें, नातींचें पळोवचें, नातवांचें पळोवचें, तांच्यो इच्छा आसता. प्रत्येक आवय बापायक आपल्या भुरग्यांचेय पळोवपाची इच्छा आसता. जेन्ना म्हजे चलयेन तो हट्ट धरलो तेन्ना हांवें खूब विचार केलो ताचेर. म्हणलें कशें जातलें. पूण म्हजी माय म्हज्या बरोबर आशिल्ली. ती म्हणपाक कर तूं, आपूण पळयता कोण कितें म्हणटा तें. तुजी माय? म्हजी माय. चलयेचें आशिल्लें, फाटल्यान म्हजी माय आशिल्ली, मदीं हांव. सो विचार करपाचें फक्त म्हजें काम आशिल्लें. तांणी आपलो विचार ऑलरेडी केल्लो.
विचार करपाचें काम म्हजें आशिल्लें. एक मात हांवें ताका सांगलें, हें हांव करतां जाल्यार तुज्या फॅमिलीन म्हणजे तुजी जावपाची फॅमिली आसा तांणी मान्य करपाक जाय. समज ती विरोध करता जाल्यार हें उपयोग ना, कारण त्या घरान तुका फुडें संवसार करपाचो आसा. सो ती समज तयार जाता जाल्यार हांव ओके तयार आसा. पण थंयच्यानूय म्हाका विरोध येवना. ताणें म्हटलें कांय हरकत ना, तुमच्या मना सारकें जावं न्ही. आनी तें जालें. ताचे खातीर हांवें समाजा खातीर हांवें कितें केलां अशें म्हाका तेन्ना तरी दिसूं ना. पूण मागीर ताचेर जो बोवाळ जालो बरो आशिल्लो, तातूंत म्हाका दिसलें की हय हें जावपाक जाय. प्रत्येक बायलेक आपलो हक्क, बायलेक म्हणचे पेक्षा आवयक आपलो हक्क हो मेळपाक जाय. कारण कायद्यान तिका सगळे घोवा फाटल्यान कायदो तिका सगळे हक्क दितात. मागीर हे समाजान समज तिचे न्हयकारता समाज जाल्यार ताका अर्थ ना न्ही. कितें आमचें जें सगळें आसा तें घोवा भोंवतणीच फिरिल्लें आसा. घोव आसल्यार वडा पुनो, घोव आसल्यार हळदी कुकूम, घोव आसल्यार तुका आनी कितें सगळें अशें आसा. आनी तो समाजाकूच लोक भितात न्ही, समाजाचो बदल घेतात ते ना अशें न्ही. पूण म्हाका दिसलें की तुवें चलयेक दोतोर केलां पळय तें शिक्षण फुकट वचूना न्ही. तें दोतोराचें शिक्षण दितलेंच, पूण ताणें एक वेगळो विचार केलो की आपली आवय कारण आपल्या आवयच्या हातान जेन्ना कन्यादान जाता तेन्ना ताजें इतलें आनी दुसरें भाग्यच आसा. भाग्य आसा. आनी प्रत्येक आवय बापायचें ज्योतिबाय तशें स्वप्नय आसता न्ही भुरग्याक आपणाक करपाक मेळचें. आनी जेन्ना हांवें तुजो हे व्हिडियो व्हायरल जालो तो पळयलो, पेपराचेर पयल्या पानाचेर आयलें तें पळयलें की समाजाक हें आवडलें की अशा तरेच्यो बायलां आसतना अशें आसूंक जाय म्हणून म्हाका दिसता तुका खरेंच सलाम करपा सारको दिसलो की तुका दिसना तें आपणें व्हडलें कांय करुना केलां अशें तुका दिसना. पूण भुरग्याचें मत आनी फक्त तुजें मत न्ही, ताजी अख्खी फॅमिली, तुजी अख्खी आनी जाणटी मनशां बरोबर जी. पूण म्हणून हांव सदांच म्हणटा की बदल्ली ती बायल, दादलो बदलूंक ना. दादलो जो 100 वर्सां पयलीं जसो आशिल्लो न्ही तसोच तो ऑफिसाक वता येता जोडटा करता. पूण बायलेक सहकार्य पूण बायल सहकार्य करता. बायल कितें केलें, जी रांदचे कुडीन आशिल्ली पळय ती आतां आकाशांत पावली. बरोबर. आनी ती आज बायल सगळें करता, म्हणजे नोकरी करता, घरांत तें पळयता, आपल्याचे छंद सांबाळटा, भुरगीं सांबाळटा, सगळें दादलो न्ही सहकार्य करता गो. हांव म्हणन ज्योतिबा एक देवाची देणगीच आसा. मल्टी टॅलेंटेड बायल घडोवप ही देवाची देणगी. आनी प्रत्येकान आपल्या भितर जें कितें आसा, कला आसा म्हण तूं, आपली कॅपॅसिटी जी आसा ती वळखूंक जाय आनी वावरूंक जाय. आज बायल आमची सुनीता विल्यम्स वता आनी थंय 9 म्हयने रावता. तातूंत केदें व्हडलें. हांव तें सांगता, एक दीस गाडी समज आमची केन्ना तरी हें जाता, गर्दी आसता न्ही सगळें, ट्रॅफीक जाम. म्हजो मिस्टर म्हणटा ट्रॅफीक जाम जालें 5 ताका एक सांगलें हांवें, जी बायल आकाशपात गेल्ली पळय ती गेल्ली कितल्या दिसां खातीर, रावली कितले दीस, हाजो आतां विचार केला काय म्हणून आमकां 10 मिनटां जर वचपाक मेळना जाल्यार आमी सामकी अस्वस्थ जाता. बरोबर. सो हें बायलांचें हें काम खंयचे हातूंतली बायलां खंय पावली हो सादी गजाल न्ही. म्हणूनच नवरात्रांनी आमी ताच्याच नारी शक्तीचोच उत्सव करता की अशे बायलां कडेन असले टॅलंट जे आसा पळय ते वेगळे टॅलंट आसा. आनी इतलें करून नोकरी करून सगळें करून सांबाळप, बॅलन्स कशें तुजी ड्युटी मगो बाकीचे भशेन न्हय 9 ते 5 न्ही. सकाळीं 5 उठ्ठा, भुरगीं धाकटीं घरा आसता किंवा तूं 11 येता जेवणा खाणाचो. बॅलन्स कसो करता? बॅलन्स करप म्हाका दिसता हांवें दोळ म्हणलां तशें देवाची देणगी आसता बायल मनशेक. एक आमी चारूय वाटांनी सगळें सांबाळून घेतात. स्वताक त्रास जाता आसत तातूंतल्यान. सिंगल पेरंट आसा न्ही, त्यामुळे तुका पयलीं तो एक आधार आशिल्लो पळय तो ना न्ही भुरग्यांचो. कशें जाता आपूण त्या गजाली कडेन खंयच्या दृश्टींतल्यान पळयता ताचेर आसता. पळय आमी पळय बरी ना म्हटलें जाल्यार दिसभर बरीच ना म्हणून रडत बसतात. मातशें थोडे वेळ तूं समज विसरलें की कितें जाता आनी तूं समज फुडें पळयलें जाल्यार आमकां तें फुडें कितें आसा तेंच दिश्टी पडटा न्ही. फाटलें आमी मातशें विसरूंक लागतात. तशें म्हाका दिसता हें बायल मनशेकूच शक्य जाता आनी शक्य आसा. करूं येता सांबाळ्ळें, कारण घरच्यांचो सहकार्य आशिल्लो. चड करून म्हजो घरकार पंडीत योगराज नायक गोंयांतलो एकमेव सतार वादक जो पंडीत जालो गोंयांत रावून. ताका कितें व्हडलें नांव मेळ्ळें. ताचोय सहकार्य म्हाका तितलोच लाभलो. एक पंडीत योगराज म्हणून घडोवपाचें समज श्रेय हांव घेतां जाल्यार उशा निवेदिका, आनी ती कायम निवेदिका तिणें सर्वीस सांबाळून घर सांबाळून जर सगळें केलें जाल्यार ताचें श्रेय ताका वता. कारण भुरग्यांचें तोच करतालो.
तुवें म्हटलें सकाळीं 5 उठून वताले, फाटल्यान कोण तरी जाय न्ही भुरग्यांचें करपाक, ताणें केलां. भुरग्यांक स्कुलान व्हरप, पावप, हाडप, हें सगळें. भुरगीं आतां पळय म्हजें चली दोतोर जालें, चल्यान म्हज्या मास मिडियान ग्रॅज्युएशन केलें, व्हिडियोग्राफी, फोटोग्राफी हे छंद ताणें तो बाळगून आसा आपले, तातूंत काम करता. हें ताचे खातीरच जालें. ते एकामेकाक समजून घेवप, एकामेकाक बायल तें काम करता, हें म्हज्या दृश्टीन तें खूब खूब आसा. म्हणजे आमी बायलां जरी आसली न्ही, सहकार्य जायच पडटा, कित्याक सहकार्य ना जाल्यार खंयच गोश्ट तुजी करपाक जायना. आनी म्हाका दिसता आज तूं आर्थीक बरें आसा, तुजें शिक्षण आसा, भुरगीं शिकलीं, आज तूं एका बायलांक कितें सांगूंक सोदता, आयच्या बायलांक? समाजान हांव पळयतां बायलां खुबशीं अशीं आसा जीं खूब फुडें पावल्या, प्रगती बायलांनी खूब केल्या, पूण एक समाज असो आसा की जो फाटल्यानूय उरला. पूण फाटल्यान जो समाज उरला ताणें फुडें येवपाची गरज आसा. हांव पळयतां म्हज्या फॅमिलीन म्हज्यो भयणी आसा ज्यो म्हाका सपोर्ट करता, नडणो आसा ज्यो म्हाका सपोर्ट करता, मांय करता, भुरगीं करता. असो सपोर्ट प्रत्येकाक घरच्यांनीय दिवपाक जाय. तेन्नाच ती बायल न्ही सक्षम तर ती आसाच, पूण ती सशक्त जातली. भलायकेन म्हणना हांव, पूण ती जो वांगड मेंटली ती सशक्त जातली. तिका वांगड मेळटलो, ती आपूण जें कितें करता आनी जंय ती नांव मेळोवंक सोदता थंय समज तिका हो सपोर्ट मेळ्ळो न्ही, खूब फरक पडटा. म्हणजे आतां जी बायलां आयल्या मुगो ती मुखार आयल्या, पूण ती गुणवत्तेन आयल्या, संख्येन येवना. हांव सद्दां म्हणटा की बायल जी आसा ती अर्दो क्लास भरिल्ल्या अर्दो भरिल्लो आसा आनी अर्दो रिकामो आसा, कळ्ळें तुका? म्हणजे आसा ती थोडी आसा ती सगळो भरिल्लो जाय, की संख्येन बायलां मुखार येवपाक जाय, गुणवत्तेन तरी आसा. आज अशें खंयचेंय क्षेत्र ना की जातून बायल ना. पायलट जाली, सुनिता विलियम्साच्या तुवें नांव घेतलें, गोंयांतले आमची चलयो पायलट जाली. म्हणजे कांय वेळा विमानान बसपी भुरगीं आसा अजुनूय, ती आतां भुरगीं विमान चलयता, केदो व्हडलें आमकां अभिमान दिसता. आनी तुजो जो अनुभव आसा तो तुवें सांगलो, म्हाका दिसता खूब तुजे कडल्यान खूब शिकपा सारकें आसा. म्हणजे नोकरी सांबाळून, नोकरी म्हणजे कितें, ही नोकरी फक्त 10 ते 5 ना, आनी ही नोकरी मातशी वेगळी. आतां तूं पळय बँकेन कोण जॉब करता, कोण टिचिंगाचो, अश्यो कितल्योश्यो टिचर्स आसात, बँकेन काम करपी आसा, पूण निवेदक हे कमी आसात. कारण ताचे टायमूच मातसो वेगळो आसा आनी ताच्या जॉबाची मागणी वेगळी आसा न्ही, मागणी वेगळी आसा. दर दिसा तुका नवो अणभव. जेन्ना जेन्ना तूं मायक ओपन करतलें, मायक उगडटलें, तेन्ना जेन्ना तूं उलयतलें तेन्ना त्या वेळार तुका कितें तरी तें नवेंच आसता. आनी तें तुजे कडेन आसा की हांवें रेडिओ बंद करप काय चालू करप, बरोबर, हें तुजेर आसा. नाजाल्यार कितें जाता, अशें तूं हांगा आयलें आनी खूब बऱ्यो गजाली, म्हणजे कोणाक खबर नासता आकाशवाणी वेलें. आमकां आकाशवाणी रेडिओ आमकां बरो दिसता, पूण ताका सुद्दां फाटल्यान कितले त्रास आसा, कितलें हें आसा, आनी कशें आमी प्रेम करता. रेडिओ आमकां जायच, तर ताची बरी सविस्तर म्हायती दिली त्या बद्दल सगळ्यांच्या वतीन तुका देव बरें करूं म्हणटा. नमस्कार. नमस्कार आनी देव बरें करूं.